third edition of Bulbul Children International Film Festival of India at Rabin Bhavan, Margao from 13 January to 17 January 2026. हांव सगळ्यांक याद करून दिवपाक सोदतां. मडगांवचो डिफेक्टर आमदार टर्न मिनिस्टर हाणें 2024 जेन्ना ह्या फेस्टिवलाचो पयलो सीझन जालो तेन्ना आपल्या एका नोटाचेर गव्हर्नमेंटाचे 1.5 कोटी रुपया काबार केले. सेकंड सीझन जेन्ना जालो 2025 तेन्ना ह्या फेस्टिवलाचेर ताणें गव्हर्नमेंटाचे 3 कोटी रुपया काबार केले. आनी थर्ड सीझन म्हज्या कोतान कदाचित ते 5 ते 6 कोटी रुपया सरकाराचे काबार करपाचे आसा. ते आतां फुडें आमकां आरटीआय मारतकीच कळटले. जेन्ना आमी ह्या फेस्टिवलाचेर थोडे डॉक्युमेंट्स मागयले आनी ताचेर बरी स्टडी केली तेन्ना आमकां थोड्यो गोश्टी हातून दिसून आयल्यो. एक म्हणटा ती 2024 जेन्ना पयलो सीझन जालो तेन्ना कसलीच कोडल फॉर्मेलिटीज तांच्यांनी फॉलो करूं नाशिल्ली. 2025 जेन्ना तांचो सेकंड सीझन जालो तेन्ना 2 एजन्सीनी हो फेस्टिवल करपाक बीड केल्ले. तातूंतली एक जी एजन्सी आसा ती गोंयची वेल नोन आनी वेल रिस्पेक्टेड एजन्सी आसा. इनफॅक्ट तांच्यांनी जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टर गोंयांत आयले तेन्ना तांचोय प्रोग्राम तांच्यांनीच ऑर्गनायज केल्लो. टुरिझम डिपार्टमेंटाचे ते मोठे प्रोग्राम ऑर्गनायज करतात. गोवा गव्हर्नमेंटाचे कितलेशे डिपार्टमेंटाचे मोठे प्रोग्राम ते कितलीशीं वर्सां जालीं ऑर्गनायज करत आयले. तशेंच रिजनल लँग्वेजीचेर फिल्म फेस्टिवल ते कितलीशीं वर्सां जालीं गोंयांत ऑर्गनायज करत आयले. अशा एका एजन्सीचो टॅक्निकल ग्राउंड्साचेर बीड रिजेक्ट जालो आनी अंतरंग म्हणटा ती एका एजन्सीक हो टेंडर मेळ्ळो आनी एस्टिमेट जो पयल्या वर्सा 1.5 कोटी आशिल्लो तो सेकंड वर्सा 3 कोटीचो जालो. आतां आय एम 100% शुअर की ज्या कंपनीक 2024 आनी 25 टेंडर मेळ्ळा त्याच कंपनीक 2026 ते टेंडर दितले. ते आतां फुडें आमकां आरटीआय मारतकीच कळटलें. आनी हातून एक बरो मोठो घोटाळो दिसून येता. 2 मनीस जे मडगांवच्या डिफेक्टर आमदाराचे सोशल मिडिया मॅनेजमेंट सांबाळटा आयकल्ल्या प्रमाणे 2024, 2025 आनी आतां 2026 ह्या 3 वर्सां तेच 2 मनीस ह्या फेस्टिवलाचे डायरेक्टर्स म्हणून अपॉइंटेड आसा. आनी त्याच मनशांक डायरेक्टर आसून पासून तांच्याच कंपनीक हो टेंडर मेळ्ळा. हांवें डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटीक एक लेटर केला. कित्याक ते क्लेम करतात की 1 लाख लोक पार्टिसिपेट जातले. आज हांवें पेपरार वाचल्या ताजे प्रमाणे आयकल्ल्या प्रमाणे 40,000 ते 50,000 लोक पार्टिसिपेट जातले म्हणटात. आतां हे वेगळे वेगळे फिगर्स येत आसात. सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की प्रत्येक गोष्टीचेर तांच्यांनी डॉक्युमेंटरी एविडन्सीस दवरचे आनी हाकाच रेस्ट्रिक्ट रावचे न्ही. ते इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल म्हणटात म्हणटकीच कितले डेलिगेट्स येतात, कितले इंटरनॅशनल डेलिगेट्स येतात, कितले पिक्चरां ते लायतले, कितले इव्हेंट्स ते ऑर्गनायज करतले आनी जितले इव्हेंट्स एडिशनल जे ते करतले ह्या फिल्म फेस्टिवलान ते प्रत्येकाचेर तांच्यांनी फोटोग्राफीक आनी व्हिडिओग्राफीक एविडन्सीस दवरचे. जाय जाल्यार सीसीटीव्ही कॅमेराय लावचे आनी हे सगळे कन्सिडर करून स्क्रुटिनायज करून मागीरूच कॉन्ट्रॅक्टरांचो पेमेंट काडचो. हे आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्या. ना जाल्यार इट वील बी प्रूव्ड आनी इट वील बी क्लियर की हो एक मोठो घोटाळो आनी एक घोटाळो जो मडगांवचो डिफेक्टर आमदारान केला म्हणून. आतां हो घोटाळो जावप म्हळ्यार कोणें मडगांवकारांनी शॉक जावपाची गरज ना. तांकां हे आतां सदांचें जावन पडलां. ज्या मनशान देवाक फटयलो, लोकांक फटयले, गणपतीच्या पेंडलाचेर घोटाळो केलो, तो आज भुरग्याच्या नांवार घोटाळो करता. हे नवें न्ही आमकां. हाजेर हांव म्हाका एक 2 लायनी येतात त्यो तुमकां सांगपाक सोदतां. बुलबुल फेस्टिवल करून भुरग्यांक केले दिशाभूल. बुलबुल फेस्टिवल करून भुरग्यांक केले दिशाभूल. कॉन्ट्रॅक्टराच्या टेंडराचेर कमिशन खाले फूल.